People of Sankhali are agitated due to the bad conditions of roads from Sankhali Dattawadi to Sankhali Hospital. They fear that if the roads are not repaired in time, it may lead to loss of life. In view of the Ganesh Chaturthi celebrations, the number of road users has increased. Residents called on the government to immediately repair the roads. People believe, due to the projects coming up in Sankhali, money meant for repair of roads is diverted for these projects. मी साखळेन भोंवता जाल्यार सगळ्याक दिश्टी पडटा जे मार्च एप्रील मे म्हयन्याचे रस्ते पडलेले हे कॉन्ट्रॅक्टर येता पायपलायनी घालता केबल घालता हे सगळे खणटा वयल्या वयर माती घालता आनी वयता मागीर तेंच्यांनी एक बारीकशें सोलिंग करून ते वयल्या वयर तेजेर डांबर घालून फिलिंग केल्लें जाल्यार ते ह्या पावसान परत आहा तशें सगळें व्हांवून गेले. दत्तवाडी जंक्शन सांखळे ती तुमी हॉस्पिटलाचे जंक्शन पर्यंत हालत कितें जाल्या रोडाची ती पळोवंक शकता. आनी आतां चवथ आसलेल्या कारणान रहदारी भरपूर वाडलेली आहा सांखळेन. लोक सामानाक येता जायते कितें सामान व्हरपाक येता जाल्यार ह्या पाड रस्त्या खातीर थंय वायट बरें कितें जालें कोणाचो जीव गेलो जाल्यार हाका फाल्यां जबाबदार कोण आसतलो. त्या खातीर सरकारान बेगींतल्या बेगीन हे रस्ते सारके करचे डांबर घालून. आतां पावसूय ना आहा पावस ना तशें सरकारान रस्ते सारके करचे आनी अशे पद्दतीची जी कामां न्हू रस्ते खणपाची ती सरकारान हेज्या फुडें जबाबदारी घेवन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिवचें. ह्या फुडें जावंक शकूंक जायना ही सरकारान जबाबदारी घेवची. आनी ह्या सरकारान रस्ते पासून कॉन्ट्रॅक्टरांक फोडूंक दिले जाल्यार ती जबाबदारी घेवची. पावसा पयलीं आहा तसो रस्तो सारको करून दिवपाचो ही सगळी जबाबदारी सरकारान घेवपाक जाय आनी मागीरूच तांकां रोड खणपाची परमिशनां दिवपाक जाय. Like, subscribe and get notified.